A23, page 23. Samlya Sumya Mandiram Tuja Vargadim Sarupkaram Tuja Kita Gavun Pranam Arpita Bali Beton Tuka Vandita Tingponi Astuka Hasita Daya Maya Tuji Niyata Paki Jini Bhogas Manmakta Adhar Kurpa Besama Sheta Zumblyan Sumya Mandiran Tuja Sargam Dim Sarupkaran Tuja Gita Gavun Pranam Harpita Bani Betun Tuka Vandita Mogacha Bhavanani Benino Clement de Souza आमचो भाव डिवाइन कॉल सेंटर सो आमका हर एका आमच्या कार्या वेळार हे कार्य व्हिडिओग्राफी करता आणि ती सगळ्यांनी प्रसार करता अशें तसो वावरू आमच्या फिरगेजीच्या कार्यक्रमा वेळार सदांच तो करूनच आसा. आसता न्हू प्रत्येक जावन ताचे यूट्यूब लाईव्ह एनिवेअर म्हणले ते चॅनल ताणें प्रोफेशनल रितीर आरंभ करूंक सुरवात करच्या या संदर्भार हांगा तावनच आराम करीचे म्हणची ताची एक आशा आसली. गजनेच्या खोसेसांव साहेबिणीक समर्पण दिल्ल्या या पवित्र जाग्यार आपणास असलो एक वावर आराम करता तुम्ही आशीर्वाद दिजे अशें ताची एक विनंती आसली. देखून आमचे कार्यांस आज ते लाईव्ह तो आज हांगा तावन प्रसारीत करता. ह्या संदर्भार क्लेमेंटाक आमी ताच्या सर वावरांत बरें मागता. वो वावर प्रोफेशनल म्हणटा आसतना खाली फायद्या खातीर मात न्हय ताणें करचे कार्यक्रमां चडावत जावन रिलीजियस संगतींची आट आपणें आसली आनी आमच्या फिरगेजेच्या हर एक कार्यान तो प्रसारीत करता म्हणटा आसतना तंतु एक रितीन देवाच्या उतराची परगटणी करचो वावरी आसा. देखून ह्या संदर्भार क्लेमेंटाक हांव बरें मागतां आनी आज ह्या पवित्र तळार तुवें कितें बरें आराम करचें काम देवाच्या उतराच्या आदारान तें प्रेरीत जाल्लें जावं दी. तुवें करचो वावर सदांच तुका आनी हेरांक देवाचे आशिर्वाद भरीत काणीक जावन मेळोवन दी अशें आमचें मागणें आसा. ह्या पवित्र बलिदाना वळारी क्लेमेंटा बसोत ताचे सिबंदी बसोत ताणें करचे वावरा बसोत मागया आनी हांगासर तसो वावर सफळ जावचे खातीर मागया. सर पदवेदारा बापा ह्या तुज्या पुता क्लेमेंटाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. ताणें आपल्या युट्यूब चॅनला मुखांतर युट्यूब लाईव्ह एनिवेअर आज हांगा ह्या पवित्र थळार आराम करचो तसो वावर प्रोफेशनल रितीन ताणें आराम करता आसतना ताणें काडचें मेट तूं आशिर्वादीत करून ताच्या सर्व कार्यांनी ताका सुफळता लाभय. आमच्या खातीर भविश्यवेती खातीर ताणें तुमची सेवा तूं मानून घे आनी ताच्या सेवेंत सदांच ताका करपा लाभय. बापाचे पुताचे आनी पवित्रोत्म्याचे नावे आमेन. आयचे मी सर गमेश जावन दिता जीन मॉलिन डिसोजा क्रिस्तराय वडो ताचो जल्मदिवस आजाचन संदर्भार जीन मॉलिनाक आमी जल्मदिवसचे शुभाशय पटयता ताच्या बसोती ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. तशेंच क्लेमेंट डिसोजा आज तसोय वावर हांगासर ह्या लायव्ह चॅनलाचे ताणें आरंभ करता आसतना अर्गामी सावन दिता डिवायन कॉल सेंटरसो ताच्या बसोदी ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन मागया. सेलेस्टीन पेरेरा अर्गामी सावन दिता मँगलोरू रिटा फुट्टाडो सांत आंतून वाडो आनी त्या सांवा बसोत मीस दिता सुश्मिता डेसा क्रिस्तराय वाडो देवा दिन सिरील डिसोजाच्या आत्म्याक तेरेजा फुट्टाडो आनी कुटाम पोवीत काळजसो वाडो आमच्या सर्वांच्या त्या सांवा बसोत ह्या मिसा वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वड तुमच्या सोबे आसू. जेजू क्रिस्ताय मोगाच्या भवनांनी बनिनो खोसे सावन साहेबिणीक समर्पण दिल्ल्या ह्या पवित्र जाग्यार
परत्यान ह्या म्हयन्यांत पवित्र बलिदान भेटोवंशाक आमी सांगता मेळ्ळ्या. देवाक आमी ताणें दिल्ल्या आशिर्वादा खातीर अर्घान दिता आसतना आमचे सर तेसांवां आमी ताज्या पांयां तळा समर्पण दिव्या. हांगासर आमच्या जायते इरादे घेवन आमी आयल्या. कश्ट संकश्ट आमच्या जिणेंत कदाळे आसात, पिडा शिडा आसा, हें सगळें मरेमया मुखांतर देवाक आमी समर्पण दिव्या. आयच्या देवाच्या उतरांत जेजू आमकां सांगता आमच्या भावार्थी जिवितांत सोम्या खातीर, देवा खातीर, भावार्था खातीर, देवाच्या उतरा खातीर आमकां जायतें सोसूंक मेळटलें तें आमी देवाच्या मोगान स्विकार करूंक जाय. आनी अशें आमचो भावार्थ आमी सदांच घडतरान जियोंक जाय. त्या वेळार हांव तुमच्या सवें सदांच आसतलो म्हणल्या तसल्या उतरांनी जेजू आमकां सांगता तुमी कितें उलोवचें, कितें सांगचें म्हूण चिंता करची नाका. पवित्र आत्मनसो तुमचो सांगती जावन आसतलो आमच्या भावार्थी जिवितांत. सोम्यार आमकां दिवचो हो आदार आमी घेवया. भावार्था खातीर आमकां केदना सोसूंक मेळटा, आमी बघूंक मेळटा तसल्या संदर्भार देवाक अर्घान दिव्या. देवाची मजत आमच्या सोबेन सदांच आसा म्हणलें सत मानून घेवया. आनी आमकां गरजसचे सर कृपाने आदार आयच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. हें बलिदान देवाक मान वसरकें भेटोवच्याक आमी पातकी म्हणलें वळखून घेवया. आमच्या पातकांच्या बक्षणे मागून सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो तुजो गुणी हांव उसारून सांगता. म्हणा आमची तोंड तोंडांत उसारून वायट धर्मान बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसून मगे हांव सदां सांग वार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं, आमची पदकां बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. सुमिया काकळूत कर प्रार्थुव्या. सर्वेश्वरा भोव काकुळदारा आमच्या देवा, आमी भोव असक्त भुरगीं तुजी. देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उडास करतना तिच्या विनवणेन आमच्या असतकायेंक आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागी आमी विश्वासान मागता. आमच्या सोम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवड सलयता. सासणाच्या सासणा दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्यान वाचप. त्या दिसांनी बेलशेजर रायान आपल्या सरदारा मदल्या 1000 जणांक एक व्हडलें जेवण दिलें आनी ह्या 1000 जाणां सांगाता तो दाकासोरो पियेलो. दाकासोऱ्यांच्या आमालार आसतना बेलशेजरान आपणें आनी आपल्या सरदारांनी आपल्या पतिणींनी आनी उपापतिणींनी पियोवचे खातीर आपल्या बापय नेबुकडनेझरान जेरुजलेमाच्या मंदिरांतली लुटून हाडलेली बंगाराची आणि रुपयांची आयदनां हाडूंक लायली. जेरुजलेमाच्या मंदिराच्या पवित्र स्नानांतली लुटून हाडलेली बंगाराची आणि रुपयांची आयदनां भितर हाडतास राय, ताचे सरदार, ताची पतिणी आणि उपपतिणी तांतल्यो दाकासोरो पियोंक लागली. ती दाकासोरो पियेली आणि आपल्या बंगाराच्या, रुपयाच्या, पितूळच्या, लोंकडाच्या, रुकाडाच्या आणि फात्राच्या देवाक वाकाणूंक लागली. अवचित एक मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडली
आनी दिव्या खंब्या मुखार आसलेले रावळेराचे वंटीच्या गाऱ्याच्या सुन्याचेर बरोवंक लागली. रायान बरयतलो तो हात पळयलो. रायाचें तोंड धवें जालें. तांची चिंतनां ताका भिरांतीन भरूंक लागलीं. ताचे पेंगटाचे सांदे सडील जाले आनी ताची दोंपरां कडकडूंक लागलीं. दानियेलाक राया मुखार हाडलो. रायान दानियेलाक विचारलें, रायान म्हज्या बापायक जुदा तावन हाडलेल्या जुदाच्या निर्वासिता मदलो एकलो दानियेल नांवाचो मनीस तुनसुमो, पवित्र देवाचो आत्मो तुजे थंय आसा आनी बुदवंतकाय गिन्यान आनी असामान्य जाणवाय तुजे थंय पळोवंक मेळिल्ली म्हूण हांवें आयकलां. तुज्यान अर्थ सांगूंक आनी समस्यांक परिहार दिवंक जाता म्हूण हांवें आयकलां. तुज्यान हें बरोवप वाचूंक आनी ताचो अर्थ सांगूंक जायत जाल्यार हांव तुका जांबळी वस्त्रां न्हेसयतलो, तुज्या गळ्याक एक बंगाराची सरपळी घालतलो आनी राज्यांत तुका तिसरें स्थान दितलो. दानियेलान राया मुखार उलोवन म्हळें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी, तरी हांव रायाक बरोवप वाचतलो आनी ताका ताचो अर्थ सांगतलो. सर्गींच्या दन्या विरोध तुवें तुकाच वर्त केलोय, तुज्या मंदिराची आयदनां तुवें तुज्या मुखार हाडलीं आनी त्या आयदनांनी तूं तुजे सरदार तुजे पतिणी आनी उपपतिणी दाखां सरोवप येयल्यांत. पळोवंक आनी आयकूंक सकनातल्या आनी गिनान नातलेल्या रुपयाच्या आनी बंगाराच्या पितूळच्या आनी लोंकडाच्या रुखाडाच्या आनी फत्राच्या देवांची तुवें स्तुती केली. पूण ज्या देवाच्या हातांत तुजो प्राण आसा आनी ज्या देवाचे अधीन तुजो वांटो आसात त्या देवाक तुवें महिमा दिवंक नाय. देखून ताणें हो हात धाडला आनी ह्या हातान हीं उतरां बरयल्यांत बरयलेलें आसा. तें हें मेने मेने टेकेल आनी परसीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो, मेने म्हणजे देवान तुज्या राज्याचे दीस मेजल्यात आनी ते शेवटाक पावयलां. टेकेल म्हणजे तुका तगडेंत घालून जोखलां आनी तुज्या वजनांत उणव आसा. पेरेस म्हणजे तुजे राज दोशी करून मेदियांक आनी परसियांक दिलां. देवाचें उतर हें. ताका महिमा दिया आनी वाकाणा सुस्नाच्या सुस्ना. ताका महिमा दिया आनी वाकाणा सुस्नाच्या सुस्ना. सूर्या आनी चंद्रिमा सर्वेस्वराक वाकाणा. ताका महिमा दिया आनी वाकाणा सुस्नाच्या सुस्ना. ताका महिमा दिया आनी वाकाणा सुस्नाच्या सुस्ना. मुळपच्या नेकित्रानो सर्वेस्वराक वाकाणा. ताका महिमा दिया आनी वाकाणा सुस्नाच्या सुस्ना. ताका महिमा दिया आनी वाकाणा सुस्नाच्या सुस्ना. जड वाऱ्यानो सरस्वराक वाकाणा. ताका महिमा दिया आनी वाकाणा सुस्नाच्या सुस्ना. ताका महिमा दिया आनी वाकाणा सुस्नाच्या सुस्ना. उज्या आनी दगा सरस्पराक वाकाणा. ताका महिमा दिया आनी वाकाणा सुस्नाच्या सुस्ना. ताका महिमा दिया
आनी वाकना सुसना चा सुसना अल्लेलुया सर्वेश्वरा जय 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 अल्लेलुया सर्वेश्वरा जय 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 Hallelujah, Sarveshwara, Jai Jai Jai. Sarveshwara, Jai Jai Jai. Mora Puriyan Vishwasi Rao, Munta Swami, Ani Hau Tuka Zaita So Mukurti Talo. Hallelujah, Sarveshwara, Jai Jai Jai. Hallelujah, Sarveshwara, Jai Jai Jai. Hallelujah, Sarveshwara, Jai Jai Jai. Sarveshwara, Jai Jai Jai. Sarveshwara, Tumche Savyaso. Tumche Savyaso. Saluka Parmane, Jesu Christachi Shubhuvarta. जेजू आपल्या शिशांक म्हणालो ह्यो संगती घडचे पयले तुमकां धरतले आनी दग दितले तुमचे जडते करचे खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां हुजीर हाडटले आनी बंद देवळांनी घालतले तुमी म्हजे फाटल्या उदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती हुजीर ओण व्हरतले सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक व्हरतो संदर्भ जातलो तबळो कितें जाप दिवची त्या विशांत आतांस आलोचन करचें नांव म्हणून तुमच्या मतींत निर्धार करा हांवूच तुमकां असली वाचा सकत आनी जण वायदितलोंगी सर्व तुमच्या विरोधीन तुमकां आडावंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे ना तुमचीच आवय बापी भाव भयणी आनी सैरीन धैरीन तुमकां पराधीन करतली आनी तुमच्या मदल्या थोड्यांक जिवेशी मरयतली तुमी म्हज्या पटला उद्धार देखून हर एकलो तुमकां द्वेष येतलो तरी पूण तुमच्या माथ्यासो एकच एक खेस लेगून नाश जावंचो ना तुमच्या दीघ स्वस्निकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात देवाचे पुत्र हे शुभ वार्तेच्या उतरावरवीं बक्षू पदकां आमची जेजू क्रिस्तदय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो खोसे सावन सायबिणीक समर्पण दिल्ल्या ह्या पवित्र जाग्यार आमी सांगता मेळोन आज देवाचें उतर नियाळ करतासतना आमकां चरित्र सांगता की हांगासर आरंभ जाल्ली आमची फिरगज आनी भावार्थाचें घर जावन हें आरंभ जाल्लें 1670 आनी 8 इसवेन 1678 आनी हांगासर देवाचें हाजीरपण भोगून आमची पुर्वजां देवाक आराधन करतालीं आनी आमी चरित्रेंत वाचून जाणांव आमच्या पुर्वजांनी उपरांत सांगिल्लें आमी जाणांव हांगासर टिप्पच्या काळार ह्या इगर्जेक धाड गेली आमी क्रिस्ताचे पटला उदार म्हणल्या खातीर हांगा आसल्या आमच्या पुर्वजांक धरले तांकां जिवेशे मारले थोड्यांक आनी थोड्यांक बंदेड व्हेले आपोवन व्हेले आमुण व्हेले आनी थंयसर तांचो विबाड जालो आनी जे कोण थोडेच उरले तांणी उपरांत ह्या गांवांत येवन बावडताचें बी परत्यान किर्लाशें केलें आनी अशें आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवच्याक असलो एक संदर्भ आमच्याच लोकांक ह्याच थळार मेळिल्लो म्हणलें आमी जाणांव आनी आज तसल्या संगती विशांत जेजू आमकां सांगता तुमी म्हजे पटला उदार म्हणल्या खातीर तुमकां द्वेष येतले आनी तुमकां जिवेश मारतले तुमचे मसेन मदेंत तुमच्याच कुटुंबाचेच ह्या मरेफात असल्या द्वेषाक कारण जातले आनी तेय तुमकां द्वेष येतले पूण हांव तुमचे सवें सदांच आसा तुमी तुमकां भावार्था खातीर कितें सोसूंक मेळ्ळें म्हणल्या खातीर तुमी ह्या रितीन कंगाल जावचें न्हय कित्याक तुमच्या दीघ सोसणिकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात
आमचे पूर्वजां जिंक कोण बावडता खातीर मरण पावली हांगासर तांणी बावडताचें आचरण केलें तांचें नांव आमकां कळीत ना तरी आमी ती आमकां बावडत दिल्ली आमची पूर्वजां आमची वडिलां म्हणल्यार आमी मानून घेता. आज प्रत्येक जावन ह्या संदर्भार तांचो आमी उडास करता आसतना आनी हर एक पटी तांचो आमी उडास करता आसतना आमकां जर तर आज बावडत जियोंक साद जाला जाल्यार पयलें आमच्या अदीक गेल्ल्या आनी बावडच्या खातीर जियेल्ल्या आनी घट बावडत सांबळ्ळ्या आमच्या पुर्वजां मुखांत्र जेजू म्हणटा ह्यो सर संगती घडच्या आदीन तुमकां पयलें दग दितले. आमकां आमच्या आईच्या काळारी क्रिस्तवांक विविध रितींनी दग दिल्लें पळोवंक मेळटा आनी हे सगळ्या दगदणेक कारण जाल्लीं निदर्शनां आनी त्या खातीर जीव दिल्ली मनशां आमचे सवेंस आसल्लीं आनी त्या खातीर तांकां देवाचो मोग मेळिल्लो आमी जाणां. सिस्टर राणी मारिया विशांत आमी जायते पटी आयकलां भावार्थान ती जियेल्ली जेजूच्या नांवा खातीर जेजूच्या नांवान बरें करीत गेल्ली. कोण कश्टांत आसात दगदल्लीं आसात दगदणेक संपडलेलीं आसात तांकां उंच उबारी जाय वयर काडी जाय शिक्षण दी जाय तांकां घट करी जाय आनी अशें तांच्या जिवितांत दैवीक उजवाड लाभ जाय म्हणचे प्रयत्न ती करूनच आसली आनी त्या खातीर तिणें करच्या बरें काम पळोवंक जायनासल्यांनी तिका लागड काडलें तिका खोसावन कातरून तिचो जीव काडलो. पूण आज तिणें तो जीव वांचयलो आनी आज ती शांत जावन पावल्या. शांत राणी मारिया सिस्टर राणी मारिया त्या दुबळ्या लोकांच्या सांगत आसून त्या दुबळ्या लोकांच्या जिवितांत ती एक उजवाड जाल्ली. जशें क्रिस्तान हेरांक उजवाड दिलो गी तशें तिणेंय हेरांक उजवाड दिल्लो तिचो जीव काडलो. पूण तिचो जीव देवान आपणासो करून आपणा सांगता घेतलो आनी तिच्या मुखांत्र देव आमच्या हर एका घडितांत आसा म्हणलें सत परगटलें. आज सिस्टर राणी मारियाक लागाड काडल्ली जिवेश मारल्ली मनशांच ती जेजू लागीं आयल्यान म्हणजे तांच्या जिवितांत आसलो काळो का वरवीं पातकाच्या त्या घडाये वरवीं तांणी तिका लागाड काडूंक शकली. तांचें मोत काळोकांत आसली ताचें काळीज दाड्डें जाल्लें देखून तांकां बऱ्यो संगती समजोवना. तांणी उपरांत उजवाड तांकां मेळ्ळ्या वेळार भावार्थ तांणी स्विकार केलो आनी आज ती भावार्थान जिवन आसात भावार्थ प्रसार करतात. फादर स्टॅन स्वामी म्हणले आनी एक निदर्शन आमच्या समय आसा थोड्याच काळा पयलें असल्याच रितीन उत्तर भारतांत कसरत आसल्या आनी आदिवासी लोकां सांगता आसून तांच्या हक्कां खातीर तो झुजतलो तो तांकां सांगत दितलो तांची हक्कां कितें आसा तें समजोवंक करतलो आनी सरकाराक ह्या मुखांत एक जागोणी मेळटली अशें ताका ताचेर फोट फिर्याद मांडून ताका कैद केलो आनी ताका जैलान दवरलो आनी थंयसरच ताका कितेंच न्याय करून दिनासतना ताका विविध रितीनी कसटिलो. ताका कशें कसटिल्लें कितें म्हणलें तें आमकां कळीत आसा आनी थंयसरच ताणें ताचो जीव दिलो. आज त्या भगवंत मनशाचोय आमी उडास करता. तो मेला तरी तो जिवंत आसा त्या मनशांच्या काळजांत ज्या कोणा खातीर ताणें जीव दिलो गी ज्या कोणा खातीर तो झुजलो गी ज्या कोणाच्या जीव जिणेंत ताणें उजवाड काडचे प्रयत्न केलें गी तांचे मरेफात तो जिवंत आसा. सोमयाचेर तो पातयलो आपणाक कश्ट दितल्यांनी कितेंच सडीत करूंक जायना म्हजो ते जीव काडतले पूण देव तो जीव वांचयतलो वाटयतलो आनी चड येतलो. हें जाणां जाल्लो आमचो स्टॅन स्वामी याजक जेजुवीत याजक सदांच कसल्या बरवशान थंय जैलांत काळोखांत आसतना दगदणी भोगून आसतना वळवळे भक्तांना शांत रितीन जेजू खातीर तो जियेलो आनी आपल्या लोकांच्या जिवितांत आपणें मोग केल्ल्या त्या लोकांच्या जिवितांत एक उजवाड मेळजय म्हणलें ताचें मागणें आसलें आनी तशें तांचे खातीर तो जियेलो. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी आमकां जर तर असल्यो संगती पूण थोड्या संगतींनी मात आमकां थोडेपणी भोगूंक मेळना जाल्यार क्रिस्ता खातीर ते आमी सोंसचें धैर्य घेतलां जाल्यार ताचें इनाम आमकां खंडीत जावन सुखाचें ना. उत्तर भारतांत प्रत्येक जावन आनी आतां आमच्या गांवांनी असल्या बावडती संगतीन जियेतल्यांक विविध कारणां खातीर कश्ट दितले आमी पळयता. पूण आमकां तसलें सडीत सोसूंक मेळूंक ना
पूण ज्या मनशांच्या जिवितांत असले कश्ट आयल्यात आनी तांच्या कश्टा विशीं आमी समजले हांव, तांचे खातीर आमी मागोवंक जाय. कित्याक तांणी काडचें तें धैराधीक मेळट, तांकां सदांच बळवंत करचें तसले देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जाय जंय. देखून आमच्या मागण्याची तांकां समेजतांक गरज आसा. देखून आमी एकवटीत तरान देवाची सुवार्ता परगट करचें काम करता आनी करूंक आमकां आपोवणें आसा हें आमी समजता तेदना आमच्या जिवितांत आमकां उजवाड लाभता. हांगासर ह्या पवित्र थळार हांवें सांगलें आमच्या पुर्वजांनी कश्ट सोसुरले, तांकां वळवळे भोगूंक मेळिल्ले आनी तांणी जीव दिलो. पूण आज हांवें सांगले बरी परत्यान ह्या थळार हरियेपटी आमी मेळत आसतना हरियेपटी हांगा येत आसतना आनी ह्या आमच्या जाग्याची चरित्र आमी वाचत आसतना वा नियाळ करतासतना आमकां आमच्या उतरां तोंडांत येवची उतरां आमच्या पुर्वजांचे धैर्य आनी ताणें घेतिल्लो भवार्थ आनी तांकां मेळिल्ली दैवीक बाचावी. तांचें नांव आमकां कळीत नात, पूण तांकां देवान खंडीत जावन ताच्या जिवांत मेळयलां. स्वामी सांगता ती जी येतात म्हणलो आमचो बरोबर आसा. आमकां आमच्या जिवितांत खंडीत जावन कश्ट येतात, दगदणी येता, पूण त्या संदर्भार आमी सतान आनी नितीन जिवंक जाय म्हणलें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. थंयसर दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. दानियेलीक राया मुखार धरून हाडलो आनी ताका उलोवंक केलो, सवालां घाली, पूण ताणें धैरान रायान केल्ली सूक दाखोवन दिली. सत कितें म्हणलें परगटलें आनी मनशाच्या जिवितांत कितें आमकां पळोवंक मेळटा. आमी कितें करता अन्य देवांक ताणें एका रितीन पुजा केली तें पळयल्लो आनी समजल्लो दानियेल त्या रितीन ताणें केल्लें सारकें न्हय म्हणलें तांकां कळयता. सर्गींच्या धनया विरोध तुवें तुकाच वर्तो केलो म्हण ताका तूं सांगता. सर्गींचो धनी आमचो देव आनी देवा विरोध तूं गेलोय अशें तो तांकां सांगता. तांणी संवसारी संगतीनी खाणांत पिवण्यांत आनी इतर संगतीनी आनी वस्तूनी देव पळयलो. रुप्यांत भांगारांत आयदनांत ताणी देवाक आराधन केलें. पूण आमकां आसा देव आमच्या काळजांत जियोसो, तो जिवंत देव आमच्या सवें सदांच आसचो हें सत धनिल्ले बरी आमी मानून घेतल्यात. ह्या उतरांचो अर्थ ताणें त्या रायाक सांगलो आनी त्या आसल्यांक कळयलें. तो अर्थ आमी आज आमचो करून घेजय. आमचो देव जिवंत देव, तो मेल्ल्यांचो देव न्हय, जिवंत आसल्यांचो देव. देखून आमकां जिविताक आपोवणें आसा म्हणलें आमी समजोवया. आनी हें जिविताक आपोवणें दिल्लो देव आमचे सोवें आसा. पवित्र बलिदानांत ताका आमी सेवता आसतना उड्या वायना रुपा मुखांत तो आमचे ते येता आसतना ताच्या पवित्रपणांत आमी माणटेली जाता. देखून आमी उडास दवरया. आमच्या जिवितांत आमकां वस्तू देव जायनाय. जायते बडी ह्या संवसाराच्या संगतींची आशा आमकां देवातावन पयस करता. आशा हर एकल्यांक की आसता, पूण ती मात्र सडीत जायनाय. आमची वस्तूंची आशा आमचो देव जायनाय. आमचे आस्त बदीकच आमचो देव जायनाय. ते सगळ्यो संगती आमकां गरजेच्यो आसात, तरी तसो बरो वापर करून त्या मुखांत्र म्हाका आनी हेरांक गरजेचे देवान दिल्लें ते साद्य जाल्यार एकामेकां वांटून घेवन हेरांच्या गरजेक पावून आमकां आनी हेरांक देवान दिल्ल्या त्या आशिर्वादान जिवंच्याक आपोवणें आसा म्हणलें आमी समजूंक जाय. आनी स्वामीचीं उतरां हे परेन जिवंच्याक आमकां आपोवणें दितात आसता. आज आमकां हर एकल्यांक की देवान दिल्ल्या वर्त्या देण्या पासून आमी अर्घान दिव्या. मरे माई कोसे सांव सायबीण जी आमचे सोवें आसून आमकां असल्या पवित्रपणाक वाट दाखयता. सर्गींच्या आशिर्वादां ती आमच्या खातीर मागून धाडटा. आपूण जावन देवाची आवय जावचें बाग तिका फावो जाल्लें जाल्यारय ती आपल्या जिवितांत खालतेपण आपणायता, सेवा आपणाची करून घेता आनी आमरेफात सर्गींच्या दैवीक पवित्रपणान ती जियेता. देखून देवाची आवय ती जाता. आमी तिका आमची आवय म्हणटा, पवित्रसभेची आवय म्हणटा, जेजूची आवय म्हण आमी मानता. आनी देखून ह्या सर्गींच्या आवय मुखांत्र आज आमकां मेळचो उजवाड. प्रत्येक जावं आमच्या भावार्थी जिवितांत आमकां दृढ करच्याक, घट करच्याक आनी भावार्थ सतान मोगान आनी नितीन तो सांबाळून धरच्याक कृपा मेळो. आमच्या पुर्वजांनी आमकां दाखयल्ली ती वाट सदांच आमकां थसल्या घट भावार्थांत संपूर्ण तरान
आमकां सर्गीक वचोंक पावोवन दे म्हणी आमी मागया. सांत जुजेवास तसोय आमी हर एका पिसावळार हांगासर उडास करता नव्यान करता. कित्याक तो भावार्थ प्रसार करच्या काय इल्लो कश्टांच्या काळार तो आसलो आनी ताणें ह्या सगळ्या खेनारांत भावार्थ प्रसार करच्याक पांय वटेन चलोवन ताणें काडले कश्ट भोव अपूर्व. त्या संदर्भार ताका ही दगदणी भोगूंक मेळ्ळी, ताका लगाड कडूंक सोदतले, पूण तो दैवीक रितीन बचाव जालो आनी ताणें देव कोण आपणा तें आसा म्हणलें पयलेंच कळीत जावचें ताका बाग फावो जालें. आज आनी रेपडे आमी सांगता मेळ्ळे वेळार जुजेवास आज तो शांत जाला, ताका मान करतासतना ह्या थळार हांगासर ताणें पवित्र बलिदान भेटयल्लें. ह्या केदारांत आसल्या सभार ही गरजांनी तो भोंवल्लो आनी आमच्या ही गजनेच्या ह्या ही गजेंत मिसाचें पवित्र बलिदान ताणें भेटयल्लें. तस जाल्यार एका पवित्र थळार आमी आसा. ताणें आमकां भावार्थाची बरी देख दिल्या, मात्र न्हय भावार्थ जिवंक आमकां धैर्य जोडून दिवन सो शांत जावन आमचो एका रितीन पात्रोण जावनय तो हांगासर आसा. देखून ताका आमी ह्या पवित्र थळार मान करता. ताणें घाल्ल्या त्या भावार्थाचें मेट आमचें जावं, ताणें आमकां दिल्ली देख आमच्या जिवितांत आमकां धैर्य दिवचें तसली जावं. आनी अशें आमचोय भावार्थ सदांच त्या भाग्यवंत मुखांत्र आनी मरियमय मुखांत्र देवाक मानवंसो जावंक दी म्हणून आमी मागया. उबे रावया, आमचो गरजो आमची सर्व ते सवा मरियमय मुखांत्र देवाक आमी आतां समर्पण दिवया. तुमचे जबाब, बापा आमचे मागणे आयक, मागणे आयक. दयाळा बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी देवाचो खरो मोग वळखून अनुभव करून हो मोग आपणा ते आनी पेल्या ते सांगात वांटून घेवन जिवंक आदार दी म्हण आमी मागता. आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या मुखेल्यांनी जात कात धर्म म्हणलो भेदभाव करिनासतना समेस्तांच्या गरजांक पावूंक आनी समेस्तांक गौरव दिवन शांतीची मोगाची आनी समाज बांदून हाडूंक तांकांय तूं आदार दी म्हूण मागता. आमचें जिवीत तुवें दिल्लें वर्तन देणें म्हणलें सत्य समजून आमच्या जिवितांत आमी स्वताचो मोग करूंक स्वगौरव दिवन जिवंक आमकां तुजी कृपा लाभय म्हूण आमी मागता. आमच्या बोवाऱ्यांच्या पेल्याचे विविध जिवींचे कश्ट सुख समजून तांच्या गरजांक पळोवंक आमकां बरें मन दी म्हूण मागता. आमच्या युवा जाणांनी पेल्याचो मोग करून जिवंक तशेंच वायट संगतींक बोलनासतना वडिलांक आनी पेल्याक आनी देवाक मेस वता तें जिवीत जिवंक तांकां आदार दी म्हूण आमी मागता. ख्रिस्ताच्या मेजा बावरी हजर आसले आमी सर्वांनी सगळ्या काळजान आनी मनान आनी आत्म्यान सर्वेश्वरासो आनी पेल्यासो उतरांनी आनी करण्यांनी मोग करूंक आमकांय तुजो आदार दी म्हूण आमी मागता. मौनपणी इतर आमच्या गरजां सोदी आमी मागया. आमच्या वैयक्तीक गरजो आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो देवाक समर्पण दिवया. पिडेस्तां पासून तुम्ही मागया. आमच्या विरगज कुटुंबाचो सांदो जॉन डिसोजा काळजाच्या पिडेतावन अस्वस्थ जावन आसा, ताच्या पासून मागया. बरी भलायकी ताका मेळच्या पासून सभारांनी आमच्या लागी पिडेस्तांनी मागणी विचारल्यान तांच्या पासून तुम्ही मागया. गरजेवंतां पासून तुम्ही मागया. कश्टांत आसल्या पसून निराश्रीत जाल्ल्या पसून आमी मागया. झुजा वरवीं वळवळे भोगतल्या निराश्रीत जाल्ल्या सर्व लोकां पसून मागया. तांच्या जिवितांत झुजू अखेर जावन शांती समाधान जिवीत तांकां लाभोवन दी म्हूण मागया. हांगासर ह्या पवित्र थळाक भेट दिवनच्या सर्व लोकां पसून मागया. तांच्यो गरजो त्या सवां काण घेवन ते हांगासर येतात. समेस्तांक मरियमाय मुखांत्र जुजेवास मुखांत्र सवस्थकायला बोंदी तांच्या गरजांनी आदार फावो जावन दी म्हूण मागया. आमच्या भुरग्यां पासून मागया. तांच्या जिवितांत भावार्थ तांणी स्विकार करून तांच्या वडिलांच्या मार्गदर्शनान तो खरेपणे जिवंक आमच्या भुरग्यांक कृपा लाभय म्हूण मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची ही कलती मागणी दे तूं स्विकार कर. ह्या संवसारांत आमी जिवंक आसतना मोगाचे हातेर जावन जिवंक आनी भावार्थ थीर सांबाळूंक आमकां कृपा लाभय.
जो जी येताय आणि राज करताय शासनाच्या शासनाक आमेन. सी पतोंबत जीवन मुझे जीवा का दिल ले तुवे ओ पुनीता सर्वस मुझे याउन्या वैना सोवे गेतु सुम्या कालीज मुझे कंदे बोले तें तुग कंदे ताजे सरकें तुझे मोगां तुझा तुदे मे सुम्या जीवन मुझे जीवा का दिले तुवे ओ बंदिता सर्वस मुझे भवा भयणीनो ये मजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवे दरा देवा बापाक मानता दसले जाऊं दी म्हणून मागात हे तुमच्या तांतले बलिदान आपल्या मानक आणि महिमे आमच्या आणि कपोटीस बचा दुवा सर्वेश फॉर मानून गे सर्वेश परादेवा आमच्या सरकींच्या बापा मनी सल्ल्या तुझ्या एकल्या स्पुतान अंकवार मरियतोन जन्म घेतना तिचे अंकवार पण विवाडू नाम पण ते विचित्र तरान पवित्र केले आपण घेतलेल्या मनुष्या सैंबा वरवी आमकाय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करू आणि अशा आमच्या भेटवणेवर तुका मानता तसली जाऊं क्रिस्ता आमच्या समयावरवी आमीन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजा उभारव्या सर्वेश्वराक आमच्या देवा देनवासुव्या सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांतही जेजू ख्रिस्तांच्या सुम्यावर आम्ही तुका धिन वासून फवो ओ काही दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासो नित्या अंकवारी मय कमी रमान करताना एका ताळ्यान आम्ही तुका वाकणता तुका वंदिता तुझी कीर्ती परगटता आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांभाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुझ्या एकल्या स्पुताची ती आवय झाली आणि सासनीक प्रकाश तिने संसाराक फंकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी ताजे उदेशी देवदूत आणि सर्गींचो सगळो दळभार तुझे तोर महिमा वाकणतात तांचे सांगा ते आमचे ताळे मेळोन आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायता पवित्र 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 धर्मांसो सर्वेश्वर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नाविता ताकाचे उंचगी तुका जय जय उंचगी तुका जय जय बापा खरोच तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून की तेणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत आपले कुशेन कष्ट मरण सुसुवेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची
तेच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दनवासलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनीक करारचे हे रगत पातकांचे भक्षण मेळच्याक तुमच्या बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत ते वारुतले हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थ सगूट परगटव्या सुम्या जेजू आमी हो उंडोकाता आनी कालसिंतले पियेता कितले पोटे तू वैभा वांगेस आमी तुझे मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी सरपणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रेगा सोंपतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा अख्या प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सेवेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीट पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवन पणासो भरोसो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखां मळपळ्यांत फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव अंकवार मरे देवाचे मये संगती भगवान झुजे दिसपती भगवान धर्मभूता भगवान झुजेवास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रोत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंदरा जेजूची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें तें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकुल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळीन पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक तुवें शांती दिली आमच्या पदकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या खुशप्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती दी आनी एक वरान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमच्या सोव्या आसूं एकामेकाक शांती दिव्या शांती तुमकां. देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया हो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आनी सोडवणदार ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडता ती ताच्या जेवणाक आपोवणे मेळली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. D76
तू ये मुझते कस प्रकाश पाक तू ये मुझते कसम प्रकाश पाक जीवित तो कलोक निवराय दैवी सत्ते वाग जेवांते सर्गिंचे त्याय दिवचे वक्ते ये बाग मोचे कर्जन तुका सिमचे जीवन ते सर्गिंचे अत्मिक त्याय दिवचे वक्ते ये बाग मोचे सर्वेश्वरा भू कणवळे आमच्या बापा भगवंतांक वार मरियेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या देवणांत दोशी केल्याय देखून आमी संतोष बरी जाल्या आनी विश्वासान आमी आतां उलो मारतां तेसांक वारमयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी साकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांव सर्वेश्वर तुमच्या सोवे आसू तुमचे सोवे आसू सर्वपदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मा तुमच्यावर आपलो आशीर्वाद घालू आता सांजूजे वर्षाचे नोवेन आम्ही करूंक आयती करया भगवान जुजे वर्षाक नमन करून गीत आम्ही गाव्या पगळा पाणी मानतुका
कृपा मागो दे बापा विघ्नां सांडिनाका बागेऊन जुझे वाज बापा होगळा पाणी मानतुका कृपा मागो दे बापा विघ्नां सांडिनाका जेजूसो करो तुमशी जालो संदेश तसो प्रसार केलो विघ्नां कष्टांनी दुखा दुबळ्या दात्या मोगादर तुवें दिलो भागेऊन जुझे वाज बापा होगळा पाणी मानतुका कृपा मागो दि बापा विघ्नां सांडिनाका सरकींचे वाटे सलों शिकय पातळ सांडो आधालाभय जोडून दि कृपा दि आमकां बोरभाव माया मोगान सलोंचा मागून दि कृपा भागेऊन जुझे वाज बापा ओगळा पाणी मानतुका कृपा मागो दि बापा विघ्नां सांडिनाका भगवान जुझे वाज आजिल्ल दिन समिया काकुळतम चिकर क्रिस्ता काकुळतम चिकर समिया काकुळतम चिकर क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता दयन आयकमका सर्गिंचा देवा बापा काकुळतम चिकर देवा पता संसाराच्या तारुका देवा पवित्रोत्म्या संतिसीमा त्रिंदादी एकास देवा गोयच्या बनावलेन जल्मल्ल्या भगवान जुजेवास बापा आपल्या आवय बापायच्या देवासपणान वाढून आयल्ल्या भगवान जुजेवास बापा भुरग्यापणा रस देवासो भुरगो म्हण नाव जोडल्ल्या भगवान जुजेवास बापा दुबळेकायचे जिणी जीवन सगुर्त जावन रित्या पायांनी सगळ्या मिसावून काम केल्या भगवान जुजेवास बापा सगळ्या कॅनरांत पवित्रपणाचो परमळ पसरल्या भगवान जुजेवास बापा श्रीलंकन दगदोणेक संपडलेल्या कॅथोलिकांचे सुरसरे बुगल्ल्या भगवान जुजेवास बापा मरियमायेचो सेवक जाऊन आपणा कस मरियमायेच्या हातांत समर्पण दिल्ल्या भगवान जुजेवास बापा भिकाऱ्याच्या रुपार श्रीलंकाक वसोन नास जावन येसो कॅथोलिक बाबर्त जिवो केल्ल्या भगवान जुजेवास बापा खोंताचे भक्तीपूण आदार मरियमायेचो मोग कमच्या काळजांनी भरून प्रेरण दिल्ल्या भगवान जुजेवास बापा कष्टान संपडलेल्यांच्या गरजांक पावून तांकां बुजयल्ल्या भगवान जुजेवास बापा देवाचेर भवर्त दवरून जिणी येत आयिल्ले सर्व कश्ट अनवरां धैरान सोसल्ल्या भगवान जुजेवास बापा भुरग्यांक जल्म दिवचे भाग नातल्ल्या पासत देवा लागी विनती करच्या भगवान जुजेवास बापा बावर्त सांडून पयस गेल्ल्या शेळ्यांक एका गवळ्या काल हिंडांत हाडूंक वावुरल्ल्या भगवान जुजेवास बापा देवाच्या मोगाची गोडसान साकोन सकळांक देवासर हाडूंक पेसाडल्ल्या भगवान जुजेवास बापा देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले नव्यानाचे मागणे सांगता म्हणया भगवान जुजेवास तू आमचो शरोती आणि सर्गिंत आवन देवाचे भेसवान तू आमकां वांटी तसाय तुझे जिवीत आमकां एक आदर्श तुवें सल्ली वाट आमच्या क्रिस्ती जिणी एक मेलफंग तेच वाटेन आमी सलच्याक तुजे तावन प्रेरण घेतांव आनी आमकांच तुज्या गोपांत समर्पितांव भगवान जुजेवास
देवाचे मोगान तुझे काळी जळतले तुझ्या जिणेंत देवाचो अपरिमित मोग हजारो लोकांक वणचक तू सुळसुळीत जलोय अंधकारांत बुडोवन आपल्या जिणेची वाट फोकडायिल्ल्या सरशी तू धावलोय तांकां जिवीताचे उतर प्रगट करन सक्रमेंत दिवन देवा सरशी हाडली हे मिसावन करतना तुका पुरा सण जल्ली ना कश्ट म्हणले तुवें लेखले ना असलो स्पिरीत आमच्या काळजांनी किरलत घाल देवाचे उतर परगड करूंक आमची काळजां उर्बेस्त कर पेल्याचे बाचा वैविशान चिंतूंक आमकां शिकय भगेवान जुजेबाज दुर्बळ्यांचो कश्टांत आनी पिडेंत आसल्ल्यांचो तुवें विशेष मोग केलो तांच्या गरजांक तूं पावलोय तांची दुखां तुवें पुसली तांचे जिणेंत नवो भरवसो तुवें हाडलो जेजूच्या लना भावंडांच्या मोगांनी सेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण जावची ना म्हणलें तुवें जिणये मरेफात आमकां शिकयलां आसता दुर्बळ्या पिडेस्तां आनी कश्टांतल्यानय जेजूचें सारकें पळोवंक आनी तांचे सेवेक लागूंक आमकां प्रेरीत कर भगवान जुजेबाज तूं हे संवसारी देवाचे हातेर जावन आशिल्लोय देवाची विशेष मदत तुजे सवें आशिल्ली आनी सरकाराजान मेळूंक शक्य आज सरकाराजान देवा संगीत तूं आसाय थंय तावन तुजे मोगाळ दिस्त आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय आमचें जिवीत तुका उक्तें करता आमच्या जिणेंतले कश्ट आनी दूख पिडा आनी बेजाराय तुज्या मुखार हाडटा आमच्या गरजांक तूं पाव आनी आमच्या पसून देवा लागी माग हे घडये ह्या आमच्या गरजां पसून देवा लागी विनती कर आतां मौनपणी आमच्यो गरजो जुजेवास पापा मुखांतर देवाक आमी समर्पण दिव्या कोणें आमच्या लागीं मागोवंक विसारलां तसल्यां पसून आमी मागया कश्टांत आसल्यां पसून पिडेस्तां पसून गरजे वता पसून भगवान जुजेबाज देवाच्या मोगाळ व्यंगेत येवन किदिन पयस वचूंक आमकां सोडिनाका दुस्मनांच्या सर्व पासांत येवन आमकां राखून वर भवार्थाक आडवेच्या संगतींक बली जावंक दिवं नाका जेजून दाखयल्ल्या वाटेन चलोवंक मरियमायेच्या गोपांत रावूंक आमकां तुजो आदार दी अशें एक दीस ह्या आमच्या संवसारी पयणा उपरांत तुज्या संगता देवाच्या सर्गींच्या घरांत सासनाक जिवनचे बाग आमकां मेळाशें कर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं दबान मरिये कुरपेन बरोवले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचे जिजो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रोत्म्याक पिडेस्तांक आशीर्वाद सोम्याचे नावी आमचो आदार सर्वेश्वर तुमच्या सोवे आसू प्रार्थव्या सर्वेश्वरा सर्गींच्या बापा पिडेस्त आमच्या भाव भयणी पसून आमी करची प्रार्थना स्विकार कर तांकां समेस्तांक तांच्या पिडेंत कश्ट बळार सोसनिकायेन जियोंक आनी ही पिडा शिडा तुका समर्पण दिवन जियोंक फावो कर ज्या कश्टांतल्या पिडेंत आसल्या आमच्या भाव भयणी सोडास करता आमी तांच्या पसून मागता तांकां समेस्तांक तूं आपड तांकां गूण कर तांच्या जिवितांत आयिल्ले कस पयस कर आनी अशें तांणी तांच्या जिवितांत उजवाड पळोवन समाधानेन जियोंक तांकां तूं आशिर्वादीत कर जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासनाक आमेन सर्वेश्वर तुमच्या सोबे आसू तुमचे सोबे आसू आज भक्तिभवन जुजेबाजाच्या नव्यान दिसा ताका आमी मान करता ताची महिमा आनी संतोश एका देवातावन येता तो सुदेव आपल्या आशिर्वादान तुमकां बरो
भगवान जुजेवासाच्या विनवणेन सगळ्या पिढ्यांतली सगळ्या वाईटांतली तुम्ही सुटोन ताच्या देखीन आणि उजवाडान जिवीताच्या मेटांनी सोलोन तुम्ही वाडोवंक शिकी सेवे सक्रचे मनशान जावंक तुमकां पवित्र आत्म्याचे बळ मेळो. भक्तिभोवन जुजेवाज सर्गींच्या राजांत बापाचे एकवटांत आमच्या खातीर विनंती करता म्हणून सगळी पवित्र सभा संतोष भरीत आसा. तुम्ही सगळीं त्याच बापान बसायल्ल्या घरांत भगवंतपणाचो मुखोट जोडून सासनाक संतोष भोगूंक पावो. आनी त्याच सडवणदारा देवासो बापासो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचे सवे सदांच आसो. पोरसमी समया जेजूच्या जल्माचो 2025 वर्सो जुबलेव आचरण करच्या पयले तयारायचे वरस आनी मागण्याचे वरस मुखले येवचे आसा. ताका एक लोगो कितें आमकां दिल्लो तो उक्तावण केला आनी एक जुबलेवाचे मागणें म्हणून आमकां म्हणूंक आमकां सांगला ती करतलो तुमकां दिल्यात. आतां ते मागणें आमी हांगासर म्हणया एक उबी रावया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या भावातयेन तुवें आमकां दिलेलो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्या द्वारी आमच्या काळजांत जळयलेलो सेवेचो दिवो तुज्या सर्गींच्या राजाच्या येण्याक आमचो बागी अत्रेक परत जागृत करूं. तुजी कृपा आमकां थकनासतना सुवार्थेचे बी पोशण करतली जावन रुपांतर करूं. एक नवो सर्ग आनी एक नवी पृथ्वी आसा जावच्या खंडीत भरवशान मनशाकूळ आनी सगळे सृश्टेतय ते बी रुपांतर हाडूं. तेन्ना वायटाची सकत पुर्ती नाश जातली. तुजी महिमा सासनाक परजळतली. जुबलेवाची कृपा बरवशाची यात्रिकां जावन आसच्या आमचे तय सर्गींच्या दिर्व्या ते विशीं अत्र एक नवो करूं. तीस कृपा सगळ्या पृथ्वेर आमच्या सोडवणदाराचो आनंद आनी समाधान पासारूं. सासनाक आशिर्वादीत जाल्ल्या आमच्या देवा तुका सदांकाळ महिमा आनी होगळप जावं. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. हांगासर ह्या कार्यांत आज हजर जावन दिसाचें भवीत बलिदान भेटोवन मरिया मायसो आनी तशेंच सांजुजेवास मुखांतर देवाच्या आशिर्वादां घेवंक हांगासर आयिल्ल्या सकळां पासून आमी प्रत्येक जावन हांगासर मागला आनी आमची मागणी आमी जारी दवरया. आमच्या फिरगजेच्या येवजना पासून माग्या. आमच्या फिरगजेचे हॉल नवीकरण करचे योजन आमकां कळीत आसा. आराम जालां, जायतें काम जालां, पूण आणखी चडीत काम बाकी आसा. ह्या कामाक हें काम बरें जावच्या खातीर पयल्या सुवातेर आमी मागूंक जाय. बेगीन सदां ह्या केअर करूंक आसा ते बेगीन जावं दी देवाच्या आशिर्वादान. तशेंच जुजे भगवंत जुजेक समर्पण दिल्लें हॉल तें ताची मजत आमकां मेळोवन दी म्हूण आमी मागया. आनी बऱ्यान ह्या हॉलाचें काम अखेर करून उक्तावण करून सगळ्यांच्या कार्यक्रमा खातीर वदक सून दिवंक आमकां फावो जावं दी म्हूण मागया. आनी तशेंच आमची मजत आदार त्या हॉला खातीर दिव्या आनी हेरांकी ह्या विशयांत आमी सांगया. F16 प्रत्येक जावन हांव देव बरें करूं म्हणून कशेंता आमच्या क्लेमेंट डिसोजाक येदोळसो ताचे विशयांत आमकां कळीत आसा. आनी आज प्रत्येक जावन ताचे प्रोफेशनल युट्यूब लायव एवरीवे ताणें चॅनल लॉन्च केला. हांगासरच तें करूंक ताणें हाडिल्लें देखून तुका आनी किसडे तरान बरें माय मुखांत्र आनी जुजे वासा मुखांत्र आशिर्वादा लाभ दी म्हणून आमी अशें येता. ऑल द बेस्ट. गॉड ब्लेस यू. सुम्याक दीन वसुयां तो बरो सुम्याक दीन वसुयां तो बरो मुखा परिणीत सो बरो दीन वस्तम्या सुम्याक सर्वै काली वाकण गाम्या तका संसकणी तणे सर्गनी प्रीतम रसलेली ताका समयमा सदा काळी सुम्याक दीन वसुयां तो बरो सुम्याक दीन वसुयां तो बरो सुम्याक दीन वसुयां तो बरो परिमित सुकर
पुत्र सवे ओंकार मुरी आशीर्वाद दीवाम का भगवंत कुरसचे कुरवेन निवर आमका आमच्या देवा आमच्या अंदस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवी आमेन.